कुडचोरी मार्केटान फायर कितें जालां मागीर तुमी इन्सिडेंट कितें पळय केलें तें नरकासुराच्या दिसा हांव स्टेजीर आसलो संध्याकाळचो लेट सोंपलो 2:45 जाल्लो आनी चेअरपर्सन आमी वांगडा आसले चेअरपर्सना धाडलो स्टेज सोडून तशें वचता चालू आसतना ताका धाडलो तेणें मागीर हांवें फायर ब्रिगेड आसली ते सायडीन ताका धाडलें आनी तो पालवलें मागीर नरकासूर कॉम्पिटिशन काबार तरी हांव गेल्लो ते अरावंड 6 o'clock असो मागीर रातभर जागरण जालें ताका चेअरपर्सन सांगलें तूं रावन तें सगळें क्लीन करून घे आनी तांकां परतून सामान दवरपा सारकें कर म्हणून आनी ताका लेबरर्स बी सगळे अरेंज केले म्हणजे बाकीचे लेबरर्स आनी ते मागीर दुसरे दीस केलें पूण हांव पावना मागीर पावना मागीर तेजे फाटल्यान हांव वचोना पूण जे करपाक जाय तें करून दिलें चेअरपर्सनाक सांगून सगळे तांकां वते आनी मागीर फायर स्टेशनाक सांगून ताका रिपोर्ट दिवपाक लायला सो दॅट एक्चुअल कॉम्पोजिशन कितें जाता जाल्यार आमी चॅक करून ताका दिवपाक मेळटा दुसरे तांकां कॉम्पोजिशन दिवपाक पावले कॉम्पोजिशन दिवपाक कोणा दिवपाक शकता असली कॉम्पोजिशन आतां खूब जातले तयार आतां 1 वर्स आसता इतले वर्स कोण नाशिल्ले जे आपणाचें कॉम्पिटिशन आतां सांबाळप आपणा कडेन जायना जालें तें आनी कोण घेवन गेलो कॉम्पिटिशन ताका तें सांबाळपा जाय लोकांक दिवप बरें काम सोशल वर्करांनी बाकीच्या लोकांनी सगळ्यांनी करप आमदारांनी करप अशें ना आनी कितें कोणूच कितें उलयलें कुचळे लोक जनते म्हाका वळखता आमी काम करीत रावतले